Mapache, Anipatache, Anipovidrat Meche Navi. Amen. Kirtane Novodani Pansu Tisrivol. Psalm 95, verse 3. Kityak service por Vorto Dev, Sagla Deva Pras, Vorto Rai. Voi magachano, Pradek Purdia Novedisa, Amcha Vortia Deva Makare, Amcha Gatire, Tovorto Salari, Kalto Saunia, Sakramendanda Zarzada. Ami tăce măcar evia dimbi galia tăcana man kriya aradan kriya gavun gite namo namo Jesu Krista sacramentante lipon ascha namo namo Jesu Krista undia rupa lipon ascha namo namo surundara sacramentantam karaccha namo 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 Jesu Krista undyaru parli ponascha undyaru parli ponascha sudvandara namo namo sudvandara sacramentantam karaccha sacramentantam karaccha Sărgasum sărăsudini, Devan sudei, vrain surai salari, Măgăr băvani băini am kamelon kaila, Băpovitr sacramentant, Tohazar zala, Uniașin rup ke un kirkol khal to saun, Am kandacha mogan burung, kurpen burung, Tohaila, Tăkana maan kariya, Tom susumi minun ulkon, Tăkara daan kariya, maan kariya, Sărghi so dev tu amca melon kailai Sărghi so dev Sărghi so dev tu amca melon kailai Dev pon li pon tuce undia ce rup ketlai Dev pon li pon tu ce sângirau ta am cea mogan burun tu ca să mărpitai am cea mogan burun tu ca să mărpitai namo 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 Jesu Krista undiaru parli ponascha undiaru parli ponascha sudvandara namo namo sudvandara sakramentantam karaksha sakramentantam karaksha koi sadans sakramentantam chigadira kona som sasami jine che sukh dukh ka bade de naam ka ahi kon so sami do aje sabe ami kur sun cheri e gadi pavitra ni aashirvadit kar so sami Tajas mogan kurpe de niaram kambur so sumindo. Tesumian, saglam chakalzan, monan, sakte natmian, aradhan kriya, maan kriya. Tom susumimnon pratami, aicheno vyadisa, ulkon givya. Namantaka. Chinye che suk duk tuka sangum kailya jiniye che sugru tuka sangum kailya tu che taun buzwon ashe unangaravlya tu che taun buzwon ashe
ce de neabândare ghevne. Namo, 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 Jesu Christa. Unde aru parli ponașa? Unde aru parli ponașa? Am ce sudvandara. Namo, namo, sudvandara. Namo namo sudvandara sakramedaram karaksha sakrameta tam karaksha chuni hatban haleluya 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 samya namana haleluya aradan tamam we worship you lord haleluya Sare Padmedar Deva Sudei Rai Surai Te Am Kamilom Kai Lai Tuja Mugan Bulum Tuai Lai Kurpe Dinya Nam Kam Bulum Kai Lai Tuga Sam Bhat Tuga Sam Varadhan Nei Masya Tuga Sam Namana Nei Pranam Hallelujah Siraga subuka vasvare sali sani teen, vi sani novani tis vol. Sirag chapter 43 verses 29 and 30. Sarvespar bhayankar karosu bovarto, vismite tachi padvi. Sarvespar tume kartat tyastute prasvarto, tari tachi maima gaunku tumche tale ubara. ताची स्तुती करतनास तुमची सगळी सखत वापरा थका नाकात कित्याक तुम्ही शेवटाक पहुंचिनांत वैमगाळ भवानी विनी हम सुदेव ओरतो तरी देवान सुदेव रायन सु राय तरी हम कमळों केता वो पवित्र सक्रामेंदांत क्रोस्टो अजरासा तशेंस स्पेनांत असले गडित झाले त्या स्पेन देशासो राय ताचे नाव फिलिप दुसरो आनी वो फिलिप दुसरो ताका पवित्र सक्रामेंता चेर विशेष भक्त आसली देखून तो एक सी एक एवकारिस्तासो पुरुषांव खंयसोय तो पुरुषांव जालो तो सोडिनातलो आनी एका पुरुषांवा वेळार कर्कटे वत आसलें सगळीं वतांत घामेवन आनी त्या कर्कटे वतांत ती कोरपोन म्हणले बरी वेताली तरी वो राय फिलिप दुसरो तकलेक कितेंस घालिनासता आपूण राय जाल्यारी त्या राया फिलिपान पुरुषांवार भाग घेतलो आनी ताची परजा ह्या रायाक पळोवन बिरमोत पावता आनी बिरमोतेन एकलो त्या परजा पैकी एकल्यान ताचे लागीं ताका लागीं सरोवन एक ताच्या माथ्यार एक वस्तूर ताका घालें ताच्या तकलेर पूण फिलिपान म्हळें तें वस्तूर कान्न तो म्हणालो सुर्यो चंद्र आनी नखेत्रां इत्यादी रसुल्लो आमचो देव ताचे मुखार ह्या देवाच्या सक्रामेंता मुखार वा पुरुषवान वांटो घेत आसना म्हाका ह्या वता तावण तो म्हाका राखोंक सकना गी खंडीत सकता देवाक साध कांय ना पूण देखून आमी देवा मुखार आसतना आमकां खंयच्याय रक्षणाची गरज ना देवाची स्तुती करतल्यांक देव राखता आनी सांबाळटा देव तांची जतन घेता आज मगाळ भाव आनी बनी कितली जतन सुम्यान आमची केल्या एकडी बरं आमचे दोळे आम्ही दंपया तो देव इतलो वटलो ओरतो तरी रायांसो राय देवांसो देव तरी तुका आनी म्हाका मेळोंक येता तुका आनी म्हाका ताणे राखला आमची इतली जतन केल्या कितल्या कुरपे देण्यांनी ताणें आमकां भरल्या तर आमी कितली ताची स्तुती करी जाय कितले आमी ताका महान करी जाय कितल्या वर्त्या तरान ताका आमी नावाडी जाय महिमा दी जाय आज आमी ताका नावाडया ताका महिमा दिवया ताची स्तुती करया सगळीं आमची मनां काळजां उबारया आमची कूडी आमी वापरया आमचे हात ताळयो पेटून आमचे ताळे देवाक आमी उबारया आनी गाव्या ह्या पुरबायचें गीत आमच्या दैवीक बुखांत आसा
H73, page 110. Arigan divya ami sumya karsiya. Arigan divya ami sumya karsiya. Mai mekta che ami gita gavya. Arigan divya ami sumya karsiya. Mai mekta che ami gita gavya. Arigan divya ami sumya karsiya. Mai mekta che ami gita gavya. Arigan divya ami sumya karsiya. Mai mekta che ami gita gavya. Oi sumya Shanava, the Shemai me, Am Kadar Divna Ilosome, Am Chizatan get Losome, Erentari the Gargani, and it is Santos Pavia. Poruvata Kushin, Am Chedore, Ubaria, Usayetam Devam Che Magne Aikata, Poruvata Kushin, Am Chedore, Ubaria. Usayetam devam che magne aikata Deku nargata ka sasna sasna Upkarta soba uriya Deku nargata ka sasna sasna Upkarta soba uriya Arigan divya ami sumya karsiya Mai mekta che ami gita gavya Arigan divya Sumya karsiya mai mekta che ami gita gavya dantari amcha smya amcha deva amcha raya tacha purche tukani makara kon vello amka sambhalalo amka sanum nanane kunchai gadiye kunchai vela deva dantari gavya stuti karya Israel so dev kandit nidanam Vishnar parjekta che kedin saninam Israel so dev kandit nidanam Vishnar parjekta che kedin saninam Dekunar gata ka sasna sasna Upkarta so bahuriya Dekunar gata ka sasna sasna Arigan divya ami sumya karsiya mai mekta che ami gita gavya Arigan divya ami sumya karsiya mai mekta che ami gita gavya amcha sumya tai santos pavya tasha moga tai tashe ka kulti dai tasa vishwasi mog sada amalta taga stuti pavo taga man pavo तसो विश्वासी मोक्षसना तक्तम हमका पहिलोलो स्वामी हमका समर्था तसो विश्वासी मोक्षसना तक्तम हमका पहिलोलो स्वामी हमका समर्था देखो नरगाता Sasna sasna upkarta soba uriya Dekunar gata ka sasna sasna upkarta soba uriya Arigan divya ami sumya karsiya mai mekta che ami gita gavya Arigan divya ami sumya karsiya mai mekta che ami gita gavya hallelujah hallelujah ale hallelujah hallelujah ale hallelujah kitlo baro dev amso amchi zatan kello amso mok kotso oi magal bhavan benisra ka subu ka vasvritine visvolo amka vasung malta devachan utar sirak chapter 320 कित्याक सर्वेस प्राची पदवी बोवोडो तरी खल्त्यानी दिल्ली महिमा तो मानुन गेता द लॉर्ड इज हैप्पी विद द हम्बल कौन तचेम कार्यता कौन तचेर पतियता कौन तका खल जता देवतंच दे संतोष पौता वही मगार भवानी मनी अशंस
Eucharist salvation da mini al karna sa we are reflecting about the Eucharist. Eucharist ce o japa vismita mini al nasa. Azi ek gadit tum ce makar aundu vrta. Ami Eucharist ce pursha am polela. We have seen many processions of the Eucharist. Pundan ce pai ki ek pursha am Franța cea Lourdes șeherante, pun șetante, Lourdes mulozago, că e mori ec bătăi lo, pun tăi să răgea panzătat, pun răgea panzăm ce să răvă tumântat evcărisă cea vădare, te gândăm ce pe ki ec ajapă așa asa. Franța cea Lourdes șeherante, va pun șetante, jejuitan so superior general de Pedro Arupe Imron. Ec jejuit ia zacă, तो या जाग जाऊं कारण जल्ले अजाब है एक पोडी अपना छा भावा संगी फ्रांस संतला लूर्द शहर अंदाशा पूर्ण क्षेत्राग तो बेटे गेलो तेदना सदन चेपरी एवकरिस्ता के पुरुषवर जम्या मदे बोंडाउन चे कार्य सलताले सकड़ा सालीन मुखारी उनो एवकरिस्ता चे आशीर्वाद गेताले तेदला एक स्त्री जल माताओनु हाथ पाई गोळों को वा गोळसों वापारों को जाईनतल्या आपल्या 20 वर्षांच्या तरणाट्या पुताक व्हील चेअराचेर बसोनु ते लोटित तेरस म्हणोनु एवकरिस्ताचे बेसाव घेऊंक मुखार मुखार येताली ती राव नसल्या जाग्याक एवकरिस्त हातान घेतिल्लो या जाग येऊन पावलो ताणें ताच्या हातांनी धर नासिल्ले ते एवकरिस असले मॉन्स्ट्रेंस मॉन्स्ट्रेंस म्हळ्यार हंगसर आमी हाका आमी मॉन्स्ट्रेंस म्हणटा ते मॉन्स्ट्रेंस वयर उखोल न्हू कुर्सासो गुर्त करचे बरी गुंडावन नमुन्यावार दैहीक आनी ऊन दैवीक ऊन आनी पिडा आसल्या जम्याचेर एवकरिस्ताचे आशिर्वाद घाले आनी तो मुखार गेलो तक्षण ते दोळ म्हणसर त्या व्हीलचेराचेर आसलो तरणाटो उबो जालो आनी ताणें सलोवंक सुरू केलें आनी पेद्रो आरुपे ताका सड भावार्थ वापातीयेनी नातिल्ली आनी अशें जेजून त्या दिसा त्या पेद्रो आरुपेक ताचे थंय ओडलो आनी उपरांत हे जा पळयल्लो पेद्रो आरुपे त्या विशीं ताणें बरोवन गेलें फायस केलें आनी उपरांत तेंस जाप ताका एक याजाक जावन आपणाची जिनी जेजू खातीर खर्ची जाय म्हणून ताणें घट्ट मतींत व्हेलें आनी तो याजाक जालो जेजुवीत या जाग जालो मात्रणी ताच्या विशेष जानवायेक आनी सांतीपणाक लागून जेजुवीत मेळांत विविध हुद्दे ताका लाभले अखेरीक तो जेजुवीत मेळाचो नावार्दीक सुपिरियर जनरल जालो सेंट पेद्रो आरुपे म्हूण आमी आज सकाळ वळखता वय मगाळ भवान बीन येसलेस कितले पुरुशांव आमी पळयल्यात आमच्या गांवांत आसात आमच्या गांवांत जावं प्रो ते कोंपरीच्या आयतारा पेस्तां परबांक कॉन्फ्रेटर्निटी संडे आमी एवकरिस्तसो पुरुशांव काडटा आनी क्रिसमस उपरांत एपिफनी त्या दिसा विशेष पुरुशांव काडचो आसा आमच्या मिलारांत ती वा आमच्या कुडयाळांत ती आमी पुरुशांव काडटा आनी ह्या पुरुशांवाक हजार जावची आमी ह्या सुम्याचेर आमची दिस्त आमी घालतना आनी असलो भावार्थ आमी आसा करतना ताचे मुखार आमी खलती जावन येतना तर सुमी आमकां कुरपेन बरी नांगी खंडीत भरता हांवें पळयलां हांगासर एक स्त्री एका रितीरेक आयिल्ली आनी हांव त्या वेळार हांवें एक शिकोवण दिवची आसा रितीरेंत हरी एका रितीरेंत एक शिकोवण एवकरिस्ता विशयान कशें आमी एवकरिस्ताक लागीं सरा जाय कशें आमी एवकरिस्तांत मिसान भाग घे जाय कशें आमी देवान आमकां दिवची कुरपा आमी घे जाय तुजो भावार्थ कसो आसा तितली कुरपा तुका मेळटा हाव यू अकॉर्डींग टू युअर फेथ तुज्या भावार्था प्रकार तुका जाता तूं कितलो देवाक लागीं सरताय तितलें ताच्याकी चड देव तुका लागीं सरता देखून हांगासर एक स्त्री तिच्या दादल्या कान घेवन आयली आनी हो दादलो तकलेंत इलोस्कत मेंटली चॅलेंज्ड म्हणटा आमी पूण ह्या दादल्या कान घेवन ही 5 दीस रितीर करता आनी 5 दीस रितीर करून उपरांत तिच्या गांवाक ती बँगलोर जावन आयिल्ली सुमार वर्सां पयलें आनी थंय वचून उपरांत ती मिसाक वचूंक सुरू करता दादल्या कान घेवन सद्दां मिसाक वचें मिसाक वचून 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 जेजू कडेन मागचें आनी एवकरिस्ताक लागीं सरचें त्या एवकरिस्ताचेर तसो भावार्थ घट जालो जीव जालो आनी ह्या दादल्या कान घेवन अशें मागोवन सुमार
एक 7-8 वर्ष हो प्राण प्रत्यान ती आईली आणि प्रत्यान रीति रेखेत असताना एकलीच आईली. आम्ही चिंतले इसो दादलो खं तिका ताका आजपत्रेन दवरलागी वा मेंटल आसायलम वा खंयच्या एक आश्रयान गेला आसलो वा दादलो सरला आसलो म्हणून म्हज्या मतीन हांव चिंता. पूण ह्या स्त्रिये कडेन विचारूंक म्हाका दयत ना. कोण प्रांतीस म्हाका मेळोंक आयली आनी म्हणाली फादर थोड्या वर्सां आदी म्हज्या दादल्याक घेवन आयिल्लीं तुवें पळयलां हांयें आनी उपरांत ती रेतीर करून हांव गेलीं आनी वचून री एका दिसा आराधनाक किंवा मिसाक प्रत्येक तरान हांव म्हज्या दादल्याक व्हरून गेलीं आनी ती म्हाका म्हणाली फादर आतां 17 वर्सां उपरांत म्हजो दादलो बरो जाला मानसीक पिडेंत हांव न्ही सुटका मेळ्ळ्या. पळया जेजू आमकां ताचे मुखार येतल्यांक ताचे मुखार येवन खलतीन जाल्ल्यांक सोडिना. देखून देवाचे उतर म्हणटा खलत्यांनी दिल्ली महिमा तो मानून घेता ताची पदवी व्हड तो देवांचो देव रायांचो राय तरी आमचे खातीर खलतो जाला. उंड्या रोपा काल ताणें येवंक आनी रावोंक खोशी व्हेल्या तर तसलो भावार्थ आमचो जायसय मोगाळ बाबा आनी भयणी ही घडी भर आमचे दोळे दांब्या साज जाल्यार सुम्या मुखार आमी दिंबी घाल्या दिंबीर पडोवन आमी माग्या कित्याक ताचे समोर करसूंची घडी व्यर्थ जायना. तर त्या सुम्या मुखार आमकां स्कल दिंकन आमी माग्या आनी म्हणया मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयता. आमच्या कंतराच्या बुकांत L21 पेज 167 मनशा कुळासो रक्षक जेजू तुका आपयतासा मनशा कुळासो रक्षक जेजू तुका आपयतासा ओय जेजू आमकां आपयतास जेजू आमकां आपडता बरी करता ताचे सरशी गेल्लीं कोणूच खालियात आनी वसोना ताचे मुखार वसोन सरपडलेलीं ताचे संगे आसोन ताचे सवय रावोन खालतीं जाल्लीं तो सोमी सडवंदार म्हणून वळखल्लीं हरी एकलीं बचाव सवय तिणी माने घडये तो सोर सयत त्या सोराक देवाची सडवणीची करपा लागली ती रक्तस्रावाची स्त्री पटल्यान गेली तुज्या आंगुसर आपूण बरी जाली तो शतापतीचो साकर बरोवन येतल्या वेळार शतापती जेजू सरशें आयलो आपूण शतापती म्हण जाल्यारी अधिकारी जाल्यारी जेजू मुखार खालतो तो जालो. तुवें म्हज्या घरा येवंक योग्य न्हय सुम्या तुवें उतर धाडल्यार म्हजो साकर बरो जाता म्हणून ताणें मागलें. आज माग्या आमचे कश्ट आमचे एक संकश्ट समस्या जेजूक दिवन जेजूक आपोवया कल ते पनी तशे मुखार आमी येवया ताका सगळे आमी दिवया तो सुमी सडवंदार आमच्या सगळ्या संगतीचो लेट सरेंडर एव्हरीथिंग टू जीसस टू हिज लॉर्डशिप टू हिज अथॉरिटी फॉर हिज हीलिंग फॉर हिज मर्सी. कष्टानी नष्टांक सांभाळल्यानो मोतीचीसा भोगतेल्यानो कष्टानी नष्टांक सांभाळल्यानो मोतीचीसा भोगतेल्यानो शांतीच्या बंदराक आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा शांतीच्या बंदराक आपल्या गोपां तुमकां तो आपयतसा मनशा कुळासो रक्षक जेजू तुका आपयतसा आमच्या बागलार तो रावला ताणें म्हळां ताच्या उतरांनी पळय काळज दारार बुडोवन हांव उबो आसा तुवें दार उक्तें केलें जाल्यार हांव तुजे थंय तुज्या घरान भितर सरतां आनी तुजे सवें हांव जेवतां आनी तूंय म्हजे सवें जेवतलोय पय जेजूक आमच्या काळजाचें दार उक्तें करया. आज आमच्या काळजांत कितेंय आसा
te sângânge zâc de via, să ambră amic căstă da, să ambră am că cânt bezără să, să ambră piraș la dus, să ambră am ce găran să mă da în așa tina, azi am ce sămând de sămănând, our relationships are not sound, we surrender everything to Jesus. Jesuie am ce cărma, Jesuie am ce găran, am ce zagheani, am ce rie ca gărțani, am ce rie ca sambanda în Jesuie. Invite the Lord, Jesu ca păia, Jesu a păida, Jesu a am ca apurum, am ca bori în curum, gun curum, surca surun din gașada. Dacă am isvagat care a puvia, să gândim dacă devia smărpia. Bagilar raula rako nam ka swagat dimshak sargi suka. Bagilar raula rako nam ka swagat dimshak sargi suka. Daivik taso madur taro able दैविक तासो मधुर ताड़ो अबड़े तो आप इतसा मुन्शा कुड़ासो रक्षक जेसु तू का आप इतसा तू का आप इतसा अंदक्तानम कंदून नितरलकर तुझा पवित्रत्म्यांत कुर्पे नम कंबर इन द नेम ऑफ जीसस आई कास्ट इन बाइंड एवरी स्पिरिट ऑफ इविल ऑल स्पिरिट ऑफ सिकनेस ऑल बॉन्डेजेस वी बाउंड इन द नेम ऑफ जीसस टू द फीट ऑफ जीसस राइट नाउ एंड वी प्रे दैट यू बी ब्लेस्ड हील्ड डिलीवर्ड एंड सेट फ्री हालेलुया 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 लॉर्ड थैंक्यू लॉर्ड थैंक्यू जीसस मागी आमी विविध तेसवां खातिर आज जल्म दिवस आचरण करछी प्रवीण डिसोजा मैंगलोर फ्रांसिस पेरेरा उडुपी अरगांदीम कम कमिसाला रोशेल एंड जोआ विद्या पिंटो पडुबिद्री एस्टन मार्टिन डिसोजा रानीपुरा शीला डिसोजा अंधेरी सैन फ्रांसिस जेवियर चामानाग जेकब क्लोटिल्डा अल्मेडा निकुटम मुल्की एडविन अनी सीलिया अल्मेडा चकाला मरिया डिसोजा किनिगोली Delroy Marquello, Vijay Tashens, Ashwinani Kutam, Canada. Pradeek Tesam, Florida Alfaro, Philippines. Personal intention of Michelle D'Souza, Aston Dice, Modenter, Speedy Recovery of Henry Walder. Devadin Zellan Sudas Kartam, Jackson Rego, Anikosis Tauro Bachpe, Pulgan Dilat Magate, Sylvia DeCosta, Kuwait. Maria Henry Lobo Kalina, 6th death anniversary Charles Herald Lobo Bangalore, Monty D'Souza Karkol, 47th death anniversary Benjamin Brax Nirmarga, Benedictani Francis D'Souza Nirmarga, 5th death anniversary Cyprian Lobo Bachpe, Furtado Kutman Selilampasot, Mabel Lewis, Remedia Lobo Magundi, Joseph and Dulcin D'Souza Mulki, Kutman Salambaso, Stephen Wilma, Krasta Agrar, Devadin Agatha Pereira Udupi, Anthony Frederick Menezes, Santa Cruz, birth anniversary, Dashin's 25th death anniversary, 21st death anniversary, Evelyn Sequeira, Mangalore, John D'Souza Beltangadi, Monteroni Matas, Kutman Salambaso, Godfrey Ani Linet, Vincent Ani Santan Di Mello, Malad, Simon Abreu Vasai, Kasmirani Teresa Miranda, the Shins, All Souls by Ashwin and Kutam, Canada. Baba Nisame, Am Kam Chidaswam Beton, the Klibagaon Samecha Shrivas Son Givya.
Întrebarea sărbe spora, tu ca mi vândita, mahima tuji sadas gata, alzantam din vasta, mogaccha spirita, somya kalza amchi pet. Mobal tuja moga, somya jini amchi net. Dharbarancha sarve spora, tuka mi vandita, mahima tuji sadas gata, kalzatam vinvasa. Bapache ani putache ani povidratme che navi. Amen. Amcha sumya Jesu Christ chi kurpa deva somug ani povidratme so ekvort tumche sove asu. Tumche sove asu. Christ dei muchmugal bavano ani bainino amso devu kitlo boro kitlo amso mok kirta gi malare. Conaice nasato ashena sukrani bachau zaize pratigtaran sandun gellani pati yeze mnono asheta tosulo ek sandesh aicha vaspani sumiam kandita ani tis jawabdari tukani makadila hari ek langami devatai hadije devacha mogatai ami hadije sudune cha vate rami galize tu ani have sudveneci hateran zaize rami magiam krisena cha kala rami asau bahula gin sertau natalam ves samya acharan krung den sudveneci gadit acharan kru ani ami sumyak ek dis milonk tari ek gadi amche dole dambiam devate ami suntus pavyam tachi kurpa ya balidananda mi magiam che gati sumai sangate ani ek gadi amche mona kal zaiti kriya sarami sudune taun pois asauntar devataun mogataun pois kelauntar eran kunai ki ami patka karan zalauntar tanka devataun ami pois kelauntar amchi patka ami ulkovya sumya lakshe ekameka lakshe buksane ami magya sangata ami mnya haum patki sor padudar deva Andum kam babino musugune avsarun santa manan chintun tanadu sarun quite adarun bare sudun ave saiti patkan kalyan homso aprat homso aprat homso bol aprat yabso bagem sadan sam kwar mari sagla devita gani bhakta andum kam babino shikatiram cha sarvas pradevalagi vinat garat pon prarthun makta Sărpăt vidar devam ce ca cult curu, aniam ce impat ca ambuc sunam ca să snăcea ce vitac pavu. Amen. Sumia, sumia ca cult sumia ca cult Krista ka kutka, Krista ka kutka, Sumia ka kutka, Sumia ka kutka. Prartuya. Deva saglan charas nara tuji sudvon sumeis manusha katir manon tuve pargad kelai hi sudvon diun ketelya tuja puta cha zalma chi mahima bogung sunto sanami tayar rava shankar ya mi maktavam cha sumya tuja puta cha su krista urmi to koro dev tuje suve pavitatme cha ek ponant Jiyatani razvar salaita sasna cha sasna. Amen.
Izaia pravadecea pustagantle vasab. Buzondia. Muje părjec buzondia. Munta tumso diu. Jeruzalemacea calza kade uleia. Anitika părgătkara. Tice sakreje dis somple. Tice apradace parikpon diunzale. Săgălea tijă patkăg sărășpărăcea atantli dodi kiaast tine băgli. Eek thalo bob mărta, arannyant sărășpărăg eek vaat tăiar kara, pădpădelea pradeșant amcă devaak eek neet rastu kara. Arieek falke baroni yundi, arieek parvotu ani dongoru samatal zaundi, uns sakal suvat sapat zaundi pond pondkula aslo lo zago maidan zaundi tedna sarveshwarachi mahima pargad jateli ani akya manusha kulak ti disteli kityak sarveshwarache tond ulaila ek talo sangta pargad kar ani ame visarle kite pargad koru Akke monșa col mulear tân, ani sâgli tăci sobaie, setant lea pulace sobaie sarki. Sarveshwarasu swas tancer portana, tân sukta, pulu bauta, karens lok mulear tân, puno devace utar sadans takta. Shiona gbari gbar artelea duta, uns parva tăcer sodon vosu. Jeruzalema gbari gbar artelea duta, Vodlea tălăna bob mără, birantii vene bob mără, ani zudacea șarac sang, anga asa tuzo diu. Pule, sărespor aple podve neta, aplea balist bauleanto adikar sălăita. Tace inam, tace seme asa. Tacea zait tace polu, tacea putlean veta. Eka govlea bășen, to aplea idang sărăita, aplea atani to șeliang ectain karta. Aplea ardea la gindorunu tankanto varta, ani duditalea bakriyank zagrutayan solon varta. Devace utar. Devace vodupkar. Slok. Able amso diev podveneta. Able amso diev podveneta. Somyak noven git gaya. Pratvecha nivasano sarveshwarak vakana somyak navada tacha navak oglap diya slok aple amso diyo padve neta tache sodone vishyant disan dis pargat kara jananga madhe tachi mahima gaya sar loka madhe tachi vichitra gazaya slok aple amso diyo padve neta Sarveshwarasu amso raja sumestang nyay niti kalto solon varta munu jananga madhe pargat kara sloku able amso devu padve neta tar tache uzri sarg saglo ullasu akko sansar anand bagu duryo ani tantle sagle santasan gorzo bui bat ani tantle sagle ullasachi bobu maru ranantli rugzada santasaso nadoto sloku aple amso devu padve neta kityak to yata sausarant nyay nit sthapit korunku nitin lokachi munshibi korunku sataja vaten jananga solon orunku sloku Able amso diu podve neta udgar Alleluia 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 somya so dis lagi paula able amchi sodon korunku to yata Alleluia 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 Alleluia
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू माते वापर मने जेजु क्रिस्तची शुभवार्ता महिमा तुका येसुम्या जेजु आपल्या शिष्यांक संग लागलो तुम्ही कितें म्हणटात एक मनशाक 100 बकरे आसात म्हणया तांचे मदलो एक बकरो सांडून वसा जाल्यार हेर नवाय नवांक दोंगरार सोडणो सांडून गेल्ल्या एकाक तो सोदून वेसो ना आनी तो ताका मेळा जाल्यार सतस हांव तुमकां सांगता सांडून वसनांतल्या नवाय नवा प्रास हाचे वयर तो चड संतोश पावता तेच परी ह्या लाना मदलो कोणूच एकलो नास जायनाय म्हण तुमच्या सर्गींच्या बापाची खुशी देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता ह्या लाना मदलो कोणूच एकलो नास जायनाय म्हणून तुमच्या सर्गींच्या बापाची खुशी क्रिस्तदय मुचमोगाळ भवन आनी भयणीनो फाटल्या दिसांनी एक ब्रदर म्हाका मेळ्ळो मागण्या असो व्यक्ती सुमार वर्सां धावन ताणें मिसांव केला देवाचें उतर परगटचें रितिर्यो दिवचें ताचे कडेन उलयता उलयतना तो म्हाका म्हणालो फादर काकुळतीचो वेळ आनी जालो पूण देवान आतांय येवनशें इल्लेशें फाटीं केलां तो देवाच्या श्लोकांत आमी वाचलें देव पदवेन येता कित्याक येता तो परत्यान हेब्रेवांचें पत्रावसवर 9:20-8 म्हणटा पातक्यांचो नाश करूंक न्हय पूण आमकां तारण दिवंक सोडवण दिवंक तो येता पूण केदळां येता गुत्तना तोय म्हणटा आमी केदळां येता म्हूण सांगूंक नजो पूण तयार करी जाय सोमी येतना मेळोंक पय मुगाळ बाबा आनी बिनी देव केदळां येता आतां इल्लोसो वेळ गळाय काडता जावं पुरो पूण तो एक विशय म्हणटा देव कित्याक गळाय करता गी म्हळ्यार ताका मस्तु जनांनी बचाव जाय जाय चकडांनी देखून आईचे वसपान पळया जेजू म्हणटा लाना मदला एकल्याक सयत होगडाय नाय सकडांनी बचाव जाय जाय देखून त्या परी देव आमची जतन घेता आईच्या पहिल्या वाचपांत इजाया प्रवादाचो प्रवाद आपले परजेक देवस सोडवन दितलो देवस बुजयतलो तोच तांची जतन घेता देखून देव आमची जतन घेता म्हणल्यार कांय दुबाव ना देखून आईचे ओंपारेंत जेजू म्हणटा नोवाय नोवा त्या बोकऱ्यांक सांडून वसनांतल्यांक सोण एक सांडून गेल्यार देव येता सोदून कित्याक सकडांनी बचाव जाय जाय म्हणून आनी देवाची खुशी हे देवाचें योजन देखून जेजून आमकां पुर्ब्यान शिकयलां आतां ही देवाची खुशी मात्र न्ही ही जबाबदारी म्हजी आनी तुजी आमी हेरांक देवा तें हाडिजे देखून जेजू एकाडे एकादाच्या शिकोवण्यान म्हणटा तुमी ल्हाना भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राजान तरी घालां अनलेस यू बिकम लायक लिटल चिल्ड्रन नो वन कॅन एंटर द किंगडम ऑफ गॉड ते मात न्ही जेजू म्हणटा ल्हानांतल्या एकल्याची सयत बेपरवा करनाका बिकॉज तांचे दूत देवा मुखार निरंतरी देवाचे मुखार मळ पळोवन आसात देखून आमी आनी एकल्याची बेपरवा करची इवन झडती करची सुको देव सकडांक आशेता सकडांनी ये जे सकडांक बचाव जाय जाय देखून जेजू आनी कडेन तिसरें जेजू म्हणटा तुजो दोळो तुका पातका कारान करता जाल्यार हात पांय कातरन काड आमकां सकडां जाय थोडी जाणां आमचे हात थोडे जाण आमचे पांय थोडे जाण आमचे दोळे पूण एकलो आमकां देवातान पयस करता जाल्यार ताका कातरन काडीचें वा आमी कोणाय की देवातान पयस करता तर आमच्या जिवितांत नो तें एक ओडलें पाताक मारेकार देखून जेजू म्हणटा एक पातोर गळ्याक बांदून दर्यांत ओडल्यार बरें देखून आनी एकल्याक आमी पातकाक ओडूंक ना आनी एकल्याक आमी देवातान पयस करूंक ना आनी एकल्याक आमी सडवण येतावन पयस करूंक ना देखून कितलीं आमी कल्तीं आसूंक जाय कितलीं आमी देवाच्या सडवणेंत वा देवातेंची जाय कितलें आमी देवा समय आसो न्हू तकडांनी बचाव जावचे खातीर मागी जाय हें आमचें काम
हे आमचे मिसाव मुगळ भवान मेरी आम्ही तयारी करता आसतना जेजू चयन्याक वा नतलां फेस्ताक असलें आचरण आमचें जावं देवाक लागीं सरचें हेरांक देवा तें हाडचें हेरांक सोडवण एक हाडचें आनी आमी सोडवणेंत जियेवचें इकडे भर आमचे दोळे दामपे आमी मागया देवा शेता सगळ्यांनी बचाव जायचय ऑल शूड बी सेव्ड कोणायची बेपरवा आमी करिनाय सगळ्यांनी देवा तें आसत तसली कृपा देव आमकां दिता God is giving us grace. आनी ह्या खातीर ताणें आमकां आपयलां तो आमची जतन घेता तो आमकां रागता तो आमकां बुजयता आनी ह्या बलिदानान तिस्स करपा सुमी आमकां आनी जांचे खातीर आमी मागता वास तांकांय लाबूं आमेन म्हाका सोपून दिता तुज्या हातान सोम्या स्वीकार तूं कर म्हाका मोगा म्हज्या धनिया हर एक त्रेग म्हजो हावा भेटोन दिता सर्वस म्हजे तुका मोगा समर्पिता गे बापा आमच्यो काणीको म्हज्या बाबय नमच्यान तुमचे बलिदान सर पदविदा देवपाक मानतात असलें सामून मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नक्क्या पयसभेच्या देवासोर म्हणून दयाळ बापा कल त्या काळजांनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यार ह्या भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर गरजांनी काकुळतीन तूं आमकां आदार दी जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजा उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशा आमी करूंक पावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरांनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो तो किरकोळ मनशा पोवन घेवन पयले पावटी आमचे मोदे आयलो तेदना ताणे तुजें पुर्विलें येवचन पूर्ण केलें आनी सासनीक तारणाचें दार आमकां उगडलें हे वरवीं धैर धरून आतां आमी आशेतां तें तुवें बसायलें देणे तोवय भवान परतून येतलो तेदना आमकां भोगूंक मेळटलें देखून आतां देवदूतां आनी सर्गींच्या सरदळ बारां सांगाती तुझे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता पवी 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 दळबारांसो सर्वेस पोतू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा पूर्ण सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय जय ऊं सर्गी तुका जय जय बाबा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपले इस कुशेन कस मरान सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पणची तेस परी जेवण जाता आसतना काळस घेतली तुका नव्यान दिन वासलो
ते आपल्या आशीसांक दिली आणि म्हणले तुम्ही सुमेस घेयात आणि अंतले पियेयात हे मुझ्या रक्ताची काल्स नव्याने सस्नी करारचे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसोत आणि सुमेस मनशे बसोत ते वाढवतले हे मुझ्या उडासाक करात बावडतो सो गुड परगटूया जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतोलो जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतोलो बाबा जेजूच्या मरणास आणि पुनर्जीवन पुनस आम्ही भक्ती पण उडास करता आणि वो जिवीत सोंडो आणि सर्वची काल सुख समर्पिता तुझे मुखार येऊक तुझी सेवा करूंक आमकां फव केले दुखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जेजूची कुणरग सेवतेला आम्हा स्मेस्तान पवित्रात्म्यावर एकठाय कर म्हणून आम्ही नम्रतेन मागता सर्वेस्परा हक्के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभे सोडास कर आणि फ्रांसिस आमच्या भगवंत बापा पीटर पावल आमच्या गोवळी बापा आणि सगळ्या या साखी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय पुनर्जीवन पुनस बरोस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवन फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दाय कर्म मागता हांव कुवार मरे देवाचे माये संगाती भगवन झुजय ते सोपती भगवन दमदता आणि सोर काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर विशेष जावन सार नोळम सुगडणार जुजय फ्रेनाड मेळ्स एसवडीचे मार्थीर भाव तांचे बराबर ससण्याच्या सुखांत आमकांय वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फवो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्मेच्या एक पोनांत सर पोदवेदार बापा सर वंदनानी वैभव तुका सासनाचा सासना आमेन आम्ही सदांस देवाच्या सुडवणे काल आम्ही जियोंक हेरांकी देवते आम्ही हाडच्याक देवाची कृपा आणि तसो आधार मागून चिजून शिकेल्ले मागणे आम्ही सांगता म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्रा तुझे रासम करे तुझी खुशी सर्गा जाता तशी संसारांत जाव हम सोदीस पडतो ग्रास आसन कधी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या बक्षिता तसे आमची पदकां बघूस आणि आमकां दाळ्यान पळोवंक दिनाका पण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वाईटांतली आमकां निवार धायकुण्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमचे सुरुंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे ब्रोशान त्रक्तिल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पदकांतली सुटय पिडे शुडेंतली आमकां गून कर सैतनाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां निवार खंती बेजारायंतली आमकां निवार आनी सर आकांत अकलासांतली आमकां वाटय शांती खातीर मागया रशिया युक्रेना मदे सगळ्या राष्ट्रांती संवसार पवीस सभेन आमच्या गावांत देशांत शांती रास करच्याक आमच्या कुटुंबांत आमच्या संबंधांत आनी आमच्या आमच्या काळजांनी सुम्याची शांती रास करूं बिडार करूं सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुम्ही तुझ्या दनबतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवीत सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमंतिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येता आनी राजवड सलयताय ससनाच्या ससनाक
सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो एकमेका ख्रिस्तची शांती दिव्या देवाचे श्रीये संसाराचे पाप करतेले आमची ककुदकर देवाचे श्रीये संसाराचे पाप करतेले आमची ककुदकर देवाचे श्रीये संसाराचे पाप करतेले आमका शांती दी Sumia Jesu Christ ce curând că te-am isim cu tău, timp ce zărtia ni ca să rânză am bun și ca curte n-am ceat mea că și în scurii bălai că ne o cad de un. Bău bine nu, pălăia Sumi Jesu Christ, ami tășențe Sumi să ne băceau zai zai, conenț nas sai naiem non, așe un so, Ticurupam candida, devaci șlii sunt sărăcine am ce-mi pap cărtădi, e șlii ce juna ca pe ilian tin subagi, sumiat, vei mergem în ce mă ca fabana, punge utrane smuhulai chimel celui Cristă și curând că te-am cam să sunt ce ce vitac să mă arăt. Sumia golea mucea, sumia arga tu ca, Sărghi canan tu vei post la maca, Somia argantu ca. Kirkol răsnec maca vu subalo, Ma sa răgta tuja maca posto, Sărghi canan maca dados kero. Atrigacha kumgarache magne mogala jesu magala jesu tumbo povitri sacramentante tumbo povitri sacramentante karo sazara saim nam patieta sazara saim nam patieta haum sorus tum pras sorus tum pras tuzo sard mok karta sard mok karta antu kam jat mian geum ka sheta jat mian geum ka sheta jesu ya gadiye jesu ya gadiye tukame povitri sacramentante tukame povitri sacramentante geum ka sadhya tari geum ka sadhya tari atme kritine atme kritine mujhe kal jantu ye तुम जा काल जंदा साइमन पतियो नो हाउं तो काविंग उंदर था अनि हाउं तो जेते ही संपूर्ण एक वडी जता जेसु तो जेता हाउं नो केदिन कस हवे वैगला सार जाऊं मका सुडी ना का आमें प्रार्थुया प्रतिचा बापाम चत्मिक पोषणाक तुवें दिलाई त्याचे उनाना में दोषी साल्या जेजुचा कुडी रक्तचे या गुटांद वाटो घेऊन संसारी वस्तूंचे जानवायन मोल करूंक आणि सर्गींच्या देण्यांक लब्धोंक आमकां शिकय ह्या आम्ही मागता तुझ्या पिता जेजुचे नावी आमेन सर्वे स्पॉट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मा तुमच्यावर आपला आशीर्वाद घालू आमेन वसुनिया जेजूच्या मोगन आणि शांतीन तुमका धाडता देवाचे ओडुका जेजू तू काळजा सोराय बरनवम तो सर मुझो मोग करता जेजु सुम्या सदा नित माका तू जाय कशी वर्ण तुझी ती दैवी ससा शेळिया खातीर पासव सोरो तयार करता कुरपे सो शिवर तू आमचेर वता मोगान तुझ्या काळजा आमची सदा भरताय पातका कोणांतले माका दुनू काढताय शेगुनानी माका तू नेटयताय जेजू तू काळजा सोड